बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे असो. मोगाळ बाबा भयणीनो, आयज पवित्र सभा सगळ्या सांता भक्तांची परब दोबाच्यान समोर उमता. वर्सभर सांत भक्त आमकां पवित्र सभा दिता आनी एका एका दिसा तांची परब आमी समोर उमता. तांकां आल्ताराचो मान फावो जाला, पूण जायतीं मनशां जीं तांकां आल्ताराचो मान फावो जावंक ना, सांता भक्तांचें दायज आमचें जातलें. आयज ह्या पवित्र मिसान देवाक आमी दिनवासुया, देवाक आमी वाखाणुया, कित्याक आमचे भशेन ह्या संवसारांत जियेल्या उपरांत देवा मुखार आयज सांत आसात. आमचीं गोच्चीं, आमचीं इश्ट मित्रां थंयसर आसतलीं, तांचे पासत देवाक आमी वाखाणुया आनी ही स्फूर्ती घेवन ह्या संवसारांत देवाक मानता तसलें बरें जिवीत जिवंक ताचीच कृपा ह्या मिसांत आमकां मागुया. आनी जायते फावटी आमच्या जिवितांत आमी बरें जिवीत जिवचें सोडून ताळण्यांक आमी बली पडल्या आनी पातकाक आमी वेंग मारल्या. असली आमची पातकां आमच्या मनान धरून ल्हानविकायेन म्हणुया. हांव पातकी सर पदवीदार आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता, मनान चिंतून आनी वायट आदारून हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबडो अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. मोहिमा देवाक उंच सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया, सर्व पदवीदार देवा बाबा, म्हाका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता, तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोमिया जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोमिया देवा, देवाचे शेळये, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमची मागणी आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. आमची मागणी, आमची इंतेसावां ह्या मिसान दवरुया. आयच्या मिसात 3 इंतेसावां आसात. पयलें इंतेसांव आर्गाचें फिलीप कारवाल, ताचो आयज जल्माचो दीस, ताचे पासत मागुया. दुसरें इंतेसांव आर्गाचें कोसेसांव रेगो, ताचो जल्माचो दीस. आनी तिसरें इंतेसांव बरी भलायकी मागतात झॅक शॅनन आनी एरल फेर्नांदीस, तांचे पासत मागुया. तेच भाशेन मागूंक मागलां लुसी फेर्नांदीस, आयज तिचें ऑपरेशन बरे भाशेन जावंक मागुया. वेलेन्सिया पेरेराचो जल्मा दीस, लावरा आझावेद तिचो जल्माचो दीस, तांचे पासत मागुया. तेच भाशेन थॉमस रॉड्रिगीस, जो बरो नासलो, बरो जाला, देवाक आर्गां दिवंक मिसांग दिला, ताकाय आमच्या मागण्यान दवरुया. सर पदवीदार आनी सासणांच्या देवा, सगल्या तुज्या भक्तांक तुवें दिल्लें जैत एकाच दिसा समोर उंबूंक आनी ह्या जैता पासत तुका वाखाणूंक आमी आयज हांगा एकठांय जाल्या.
हे सगल्या आमच्या जैतिवंत बाबा भयणीक मुखार घालून हे प्रार्थोन आमी विश्वासान करता. आत्म्याची सुभा ह्या संवसारांत आमकां विश्वासी सांबाळ. खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी रासभट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. प्रकाशनेच्या पुस्तका वेले वाचप. हांवें जुवावान शिक्को घेवन दुसरो एक देवदूत उदेती सावन येता तो पळयलो. ज्या चौगा देवदूतांक संवसाराक आनी समदिराक वायट करूंक पदवी दिल्ली आसली तांकां ताणें व्हडल्यान असो उलो मारलो. आमच्या देवाच्या चाकरांच्या कोपलार एक शिक्को आमी मारिसर तुमी संवसाराक वो समदिराक वो झाडांक वायट करूं नाकात. आनी शिक्को मारलोल्यांची संख्या हांवें आयकली. इस्रायलाच्या पुताधुवांच्या सगल्या कुळांतली 144,000. हे जातोच कोणाच्यानूच मेजू नजो तसली एक भोव व्हड लोकांची उरपूंच हांवें पळयली. सगल्या देसांचो, कुळांचो, पोरजांचो लोक दोवी आनी आपल्या हातांनी ताळयो धरून शिवासनां आनी मेंढऱ्या मुखार तो आसलो. ती व्हडल्यान म्हणटा शिवासनार बसतल्या देवाक आनी तशेंच मेंढऱ्याक जय. आनी 4 जिव्या सोदरे मुखार सोरपोट पडले आनी देवाक नमस्कार करून तांणी म्हळें, आमेन. वाखाणणी, मोहिमा, जाणविकाय, दिनवासनी, मान, पदवी आनी बळ आमच्या देवाक सासणाच्या सासणांक. आमेन. जाणट्यांतले एकल्यान म्हजे कडेन विचारलें, धवे न्हेसल्यान ती कोण आनी खंयतावन ती आयल्यान? हांवें जबाब दिलो, म्हज्या सायबा, तूं जाणाय. ताणें म्हाका सांगलें, हो लोक निश्ठूर दुमाड्यांतलो सालामती पावलो. तांणी आपली आंगोसरां मेंढऱ्याच्या रोगतान धुल्यान आनी धोवी केल्यान. देवाचे उतर हे. देवाचो व्हड उपकार. जबाब. असली मनशां देवा आमच्या तुझे मुख पळोवंक आशेतात. सगली म्हणया. असली मनशां देवा आमच्या तुझे मुख पळोवंक आशेतात. सर्वेस्पराचे आदीन आसा प्रितूम आनी तिचेर येतात ती सगली. संवसार आनी संवसारांतलो सगलो लोक ताचे वयर मांडल्या. ताणें सिका उदका वयर तीर करून दवरल्या. सबब. असली मनशां देवा आमच्या तुझे मुख पळोवंक आशेतात. सर्वेस्पराच्या दोंगरार कोणाक सोडूंक मेळत? ताच्या पवित्र ठिकाणान पांय दवरूंक कोणाक फावो? जो नितळ हातांचो आनी निर्मळ काळजाचो, जो हलक्या पोलक्या वस्तूंक लोभतो ना, तसल्याच मनशाक. जबाब. असली मनशां देवा आमच्या तुझे मुख पळोवंक आशेतात. ताका एकल्याकूच सर्वेस्पराचो आशिर्वाद आनी तांच्या सोडवणदारा देवाची कृपा
असली मनशां तुका सोदीत सोदीत आसात तुझे मुख पळयोवंक आशेतात जाकोबाच्या देवा जबाब असली मनशां देवा आमच्या तुझे मुख पळयोवंक आशेतात बागयोन जॉनचे पयले चिटी वेलें वाचप पळयात बापान आमचो केदो व्हडलो मोग करून दाखयलो देवाचीं भुरगीं आमकां म्हणूंक ताणें फावो केलें कित्याक आमी खरेंच ताचीं भुरगीं ताका वळखूंक ना देखून संवसार आमकांय वळखना म्हज्या मोगाच्या भुरग्यांनो आतांचतान आमी देवाचीं भुरगीं पूण फुडाराक आमी कितें जातलें हांव तें आजून पर्यान उगडापें जालें ना पूण ज्या दिसा तें उगडापें जातलें त्या दिसा आमी ताचे सारकीं जातलीं हांव कित्याक जसो तो आसा तसोच आमी ताका पळयतले हांव हाची आमकां खात्री आसा जसो जेजू निबेल शुद्ध तशीं ताचेर तो हो बरवांसो दवरून आसात तीं सगलीं आपुणूय निर्मळपणान जियेतात देवाचें उतर हे देवाचे व्हड उपकार उबी रावया Sorvesporazo कश्टवतले न्हू तुमी भार व्हरतले न्हू तुमी म्हजेशी याद सगलीं हांव एकलोच सगल्यांक तुमकां शांती समाधान दिता Sorvesporazo सर्वेस्पर तुमची सोवी आसूं तुमचे सोवे आसूं माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सुम्या लोकांचे उरपणजी पळयोवन जेजू दोंगरार चडलो थंय तो बसलो आनी ताचे शीस ताचे सरशी आयले तेन्ना तांचे लागीं उलोवन अशें तो शिकोवंक लागलो खुशे मनान गरीब ती सुबागी सर्गीचें राज तांचें शांत ती सुबागी प्रितूम तांचें दायज रुदन करतात ती सुबागी देव तांकां बुजवण दितलो प्रामाणीकपणाक ताणेतात आनी बुकेतात ती सुबागी देव तांकां दादोशी करतलो दोयाळ ती सुबागी देव तांची दोया करतलो काळजान नितळ ती सुबागी ती देवाक पळयतली सवस्काय करतात ती सुबागी देव तांकां आपली भुरगीं म्हणटलो प्रामाणीकपणा खातीर दुमाळो सुचतात ती सुबागी सर्गीचें राज तांचें म्हजे खातीर तुमकां अपमान दीत तुमकां दुमाळो दितीत आनी सगळ्या जिन्सांचे वायट तुमचे राड उलयतीत तेन्ना तुमी सुबागी खुशाल आनी संतोश भरीत जायात स्वर्गार भोव व्हडली मजुरी तुमची जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान वकानी तुका क्रिस्ता बाकिता नांवाचें एक चेडूं आफ्रिकेच्या देशांतलें आनी एक दीस तें 7 वर्सांची पिरायेर आसतना ताका उखलून वतात नाच करतात आनी हे भशेन ताका कश्टायतात सैती मारतात ल्हान भुरग्याचेर
मागीर 11 वर्सांचे पिरायेर जेन्ना ते जाता तेन्ना आफ्रिकेच्या सुदान म्हणटात त्या प्रांतांत व्हरून ताका गुलाम कशें विकतात आनी थंयसर आनीक थोडीं वर्सां ते उरता. 13 वर्सांची पिराय जाता तेन्ना इतालियेचो एक बिझनेसमॅन ते वाटेन पासार जाता आनी ह्या बाकीताक आपूण घेता पयशे दिवन ताका गुलामांतली सुटका दिता, मनीसपणाचो दर्जो दिता. तो ह्या भुरग्याक घेवन आपल्या घरा वता आनी हे भुरगें तांच्या घरांत अदीक करून ताचे पत्नीची जाय ती सेवा करता. मागीर एक दीस ते जायती वर्सां सेवा केल्या उपरांत एका कोवेंतांत वता आनी थंयसर ताका देवाची वळख मेळटा. ह्या कोवेंतांत ते मागीर माद्र जाता आनी माद्र जाले उपरांत ते अशें म्हणटा, जरी म्हाका उखलून व्हेल्ले ते मनीस आयज म्हाका मेळ्ळले जाल्यार हांव दिंबीर रावन तांचो उमो दिंबीर रावन तांचो उमो घेतिली आसली, कित्याक तांणी म्हाका उखलून हाडूंक नासली जाल्यार हांव क्रिस्तांव जावची नासली, घडीक माद्र जावची नासली. हांव तांचे उपकार आठयता. कश्टांतल्यान एके भाशेन देव ह्या भुरग्याक आपयता. बावतिस्म घेवन माद्र जावन ते मागीर व्हडले कानोशियन सिस्टर्स आसा त्या वर्गांतली आनी हे भाशेन तिच्या जिवितांत आमकां दुखांतल्यान जैत जाता तें आमकां दिश्टी पडटा. आयज ती एक व्हडली सांतीन, जोझफीन बाकिता तिचें नांव. 3 वाचपां आमी आयकल्यांत आनी तिनूय वाचपांतल्यान आमच्या पवित्रपणाचेर नदर घालून भाग्यवंत जिवीत जियोंक आमकां एके भाशेन उलो आसा आनी संदेश आसा. पयले वाचपान सांत जुआंवाचें दर्शन, इतली व्हड लोकांची उरपूंस आनी ती जैतिवंत आनी देवाक आनी मेंढऱ्याक वाखाणटात, ताका मोहिमा दितात. बेश्टीच थंयसर ती पावली नात. त्या दर्शनांत जुआंव सांगता, निश्ठूर दुमाळो सोसून ती सालामती पावल्यान. संवसारांतले जायते आटे विटे, जायते ताळण्यांक तांणी तोंड दिलां, दुमाळो सोंसला, निश्ठुरायेची वागणूक आपणायल्या आनी हे भाशेन तांकां हो जैताचो जागो फावो जाला. शुभ वर्तमानांत आमकां हे भाग्याचे जिविताचेर आमचें लक्ष ओडलां. पयल्या वाचपान जे भाग्यवंत जुआंवाच्या दर्शनांत जी मनशां आसात तांणी दुबावविरीत हे भाग्याचें जिवीत ती जियेली, जियोंक ती वावुरली. तांकां कश्ट पडले, ल्हानवीक जावचें पडलें, खालतीकायेन जियोवचें पडलें आनी तातूंत तांणी दोयाळ मोवाळ कोरण्यो केल्यो आनी ह्या कोरण्यांचो फळ कसो तांकां हें जैत फावो जालां. ह्या संवसारांत आमी जियेता आसतना प्राचीत करूंक पडटा, दोणवण करूंक पडटा, मागणें ल्हान व्हड त्याग आमकां करूंक पडटा. आनी जेन्ना सगळें आमी हें बऱ्या मनान कोत्ता आनी मोगान कोत्ता, वाचपान जे भाग्यवंत जुआंव आपल्या दर्शनांत सांगता तें बरें जाता. आमी आमचें आंगोस्त्रां मेंढऱ्याच्या रोगतान धुवन काडटलीं आनी आमचीं आंगोस्त्रां धवी फुल्ल जातलीं जावं येता. दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकलां, आमी देवाची भुरगीं आनी देवाची भुरगीं कशीं तो दीस येतोच आमी देवाक रूप रूप पळोवंक शकतलीं. आनी हे पासत जर आमी देवाची भुरगीं जाल्यार देवाच्या भुरग्यांक सोबता
तसलें जिवीत आमी जिवंक प्रयत्न करूंक जाय. कसलें जिवीत तें? आयज आमकां भाग्यान जें वर्णन केलां तें जिवीत. आमी कश्टवतात तसलीं मनशां जावंक जाय. आमी बार फुडें वतात तसलीं मनशां जावंक जाय. आमी गरीब धाकटीं जावन शांतीन जिवंक शिकूंक जाय. रुदन करूंक जाय, प्रमाणीकपणान दयाळ करण्यो आमी करप, शांतीचो पासत वावर करप हें एकदमूच गरजेचें जावन आसा. कित्याक असल्या दुमाळ्यांतल्यान जेन्ना आमी भाग्याचें जिवीत एके भाशेन जियेता तेन्ना देवान जी आमकां दवरल्या ती मजुरी आमकां दर एकल्याक मेळटली. आयज जेन्ना ह्या सातां भोगतांच्या परबे दिसा जेन्ना आमी हो नियाळ करता, आनीक एका भुरग्याची खबर आसा. तोर्नाटो चड शिकूंक नासलो. एक दीस घरांतलो भायर सरून वेता आनी वेता आसतना एक कागदाचो कुडक्यार अशें बरयता आपले आवयक, माय हांव सांत जावंक वेता. आनी सांत जाता. घरांतलो भायर सरला म्हणूय पूण तो सांत जाता. आनी हो सांत आयज पवित्र सभेंत एक पदवीदार सांत. ताका एके भाशेन तो जावन आसा आस्कारी. आमी एके भाशेन जी आवयपणाचे बेसार आसात तांचो राखणदार तो जावन आसा. पदवीदार सांत जेरार्द माजेला ताचें नांव. एक आवडो ताच्या काळजांत आसलो सांत जावपाचो. मागीर तो सेमिनारीन भितर सरता आनी भाशेन थंयसर देवाक अणभवता आनी एक बरो सांत, व्हडलो सांत तो जावंक पावता. आमकां असले जायते नमुणे आसात. नमुणे तांच्या जिविताचेर आमच्यान नियाळ करून आमच्यानूय सांत जावंक जाता. इनास भाग्यवंत इनास जेन्ना तो जखमी जाल्लो आनी ताका वाचपाक थोडीं पुस्तकां मेळ्ळीं, सांतांच्या जिविताचें तो पुस्तक वाचूंक लागता. आनी हें वाचता आसतना ताका गमता हे सगळे सांत जांकां आल्ताराचो मान मेळ्ळा ते आपल्या भाशेन मनीस आसले. आनी तो एक प्रश्न करता, जर तांच्यान जालें जाल्यार म्हज्यान कित्याक जावचें ना? आनी तो आव्हान घेता, एक चॅलेंज घेता आनी बरें जिवीत जियेता. आनी आयज तो इनास de लोयला एक व्हडलो सांत पवित्र सभेंत जावन आसा. म्हणटच आमी आमचे जिविताची एके भाशेन नवसरणी करपाक पावल मारप गरजेचें. आमच्या जिवितांत ताळण्यो खूब. आमकां पातकाची जायते फावटी संवय जाता. पूण केन्ना आमी ह्या पातकाचेर धांपणें घालतले आनी बरें जिवीत जिवंक आमी फुडाकार घेतले हें जावन आसा एकदम म्हत्वाचें. आनी हें करूंक आमकां मागणेची गरज. मागणें नासतना आमच्यान भाग्यवंतपणाच्या पांवड्यार चडूंक जावचें ना. आनी हे पासत आमची खासगी मागणी, आमचे समुदायाची मागणी, आमचे फामिलीचे मागणी आमी करूंक सदांच फुडाकार घेवंक म्हत्वाचो. एकलो ल्हान भुरगो आसलो जो इगोर्जेच्या इस्कॉलांत सदांच शिकूंक वेतालो आनी आपल्या वर्गांत वेचे पयलीं इगोर्जेंत भितर सरतालो आनी एक ल्हान मागणी म्हणटालो. ताचे मागणी 3 वाक्यांची. तो म्हणटालो, जेजू हो पळय जीम आयला. गुड मॉर्निंग जिजस, थँक्यू जिजस. आनी हे मागणी करून तो आपल्या इस्कॉलाच्या वर्गांत बसतालो आनी हे भाशेन आख्खो दीसभर बरो स्टुडंट कसो तो जियेतालो. बरे भाशेन वर्गांत रीत रविशीन रावप, बरे भाशेन टिचर सांगता तें आयकप, आपलो पाठ बरे भाशेन करप, हें सगलें एकदम बरे भाशेन करून सगल्यांचो तो मोगाचो जाल्लो. अशें आसतना एक दीस तो सायकल घेवन घरा वेता आसतना ताका उपसूग जाता. बरोच मार लागता. सोयराणा भायर पडटा आनी हॉस्पिटलांत पावता. सुमार 4-5 दीस कोमांत कसो तो उरता. सगलीं एके भाशेन दुखी जाता. पूण थंयसर आसली ताची आवय आनी ह्यो नर्सी अमकेच वेळार ताच्या मुखामोळाचेर परजळलेलो आंसो पळयतात
आनी अजाप जातात. आनी जेन्ना तो सोयरार येता तेन्ना ताका विचारतात, बाबा तूं अमकेच वेळार सकाळचो कित्याक आमुर्कोच आसतालो, तुजें मुखामोळ आसतें आनी मागीर सारको तूं आख्खो दिसभर कांयच एके भाशेन सिनालां दाखयनासलो. आनी हो भुरगो सांगता, सकाळच्या वेळार जेजू म्हाका मेळूंक येतालो आनी जेजू म्हाका सांगतालो, जीम हो पळय जेजू तुका मेळूंक आयला, गुड मॉर्निंग जीम, आनी भाशेन तो येतालो. मागणें आमकां एकदम म्हत्वाची. मागण्या वरवीं आमी देवाक लागीं आसता आनी मागण्यांतल्यान आमी हो एक संबंद देवा लागीं जोडटा. भाग्यवंत जर आमकां जावंक जाय जाल्यार मागणें हें पदवीदार हातियार, जावं तेर्साचें मागणें, जावं पवित्र पुस्तक वाचप, जावं ध्यान करप, मेडिटेशन करप, हें सगलें आमच्या जिवितांत आमी चालू दवरूंक जाय. तेन्ना होच बोरवांसो घेवन ही आमच्या आदी गेल्यान ती आमचीच भाशेची आसली. तांणी पातकाचेर ताळणेचेर जैत घालें, देवाक मानता तसलें जिवीत ती जियेली. आमी ते भाशेन जिवीत जियोंक कित्याक जायना? हो प्रश्न आमी आमकांच करूंक जाय आनी हे भाशेन भाग्यवंत जिविताचो पावंडो चडूंक आमी वावरूंक जाय. तशें करूंक देवाचो आदार ह्या मिसांत आमकां सगल्यांक मागुया. उबी रावया. आमचो बाबार्थ उच्चारून सगलीं बरोबर म्हणया. सत मानता देवाक सर पदवीदार बापा, स्वर्गा आनी प्रितुमीच्या रुसणार आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकलेस पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभोवलो, आंकवार मारयेतावन जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोस सुसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलोल्यांतलो शिवून जालो, स्वर्गार चडलो, सर पदवीदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, तुयतान जिव्या आनी मेलोल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भोगतांचो एकठार, पातकाचें कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आयचो आयतार आमकां कुटुंबाचे सेवे खातीर भेटयलेलो आयतार जावन आसा. ह्या मुण्यारपणां एके भाशेन वावर करतात तांचे पासत थोडी आमची मागणी बापाक उबारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आनी सगल्या यादनिकांनी कुटुंबाची आत्मिकताय सदांच घट करूंक आनी आपल्या हाताखाल आसलेले पोरजेक बरो चोरो दिवंक वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें कोतां तुका. आमच्या राजकारणी मनशां पासून मागुया. नितीन आनी जबाबदारीन तांणी आपले कायदे पाडूंक आमच्या गोंयचें निसणटण करूंक फुडें सरल्यात. तांच्या मनाचेर देवान बरो उजवाड घालूंक आनी भाशेन आमची अस्मिताय तांणी सदांकाळ सांबाळूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें कोतां तुका. आमच्या कुटुंबांत आसलेल्या जोडप्यांच्या एकवटाचेर बापान आपलो भरपूर आशिर्वाद घालून तांचो गोराबो भुरग्यांच्या देण्यांनी भरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें कोतां तुका. सर्गेच्या मोगाळ बापा, आमी आमच्यो गरजो तुज्या हातांत घाल्याय. आमकां फावो जाल्यार त्यो शार्ती पावय म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. भेटून वेळार गीत घेवया. नंबर C33. C33. Sorves pora madun ke amchi dana, madun ke amchi dana. Sorves pora madun
म्हज्या बाबा भयणीनो मोशे आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नेक्या विचारवाक सुरवेस्पोर मागून घेवं. भोव पवित्र देवा आमच्या मोगाळ बापा जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जिवंतपणाच्या बलिदाना वरवीं तुज्या भक्तांक तुवें जैतिवंत केली आनी अमर जिविताक पावयली. ह्या वेळार ती आमचे भोंवतणी आसून भावपणाच्या मोगान आमचे खातीर विनोदी करतात म्हूण आमी सोत मानता आनी तांचे पासत तुका दिनवासून हो योद्न तुका समर्पिता. तांचे विनवणेन ह्या योजना वरवीं आमचें जिवीत फळाबरीत जावं म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूची नावी आमेन. सर्वेस्पर तुमची सोबी आसूं. तुमची सवय आसूं आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराकाय भागता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय अशें आमी करूंक हवं. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवीदार आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आमच्या आवयचो सर्गीच्या जेरुजालेचो आयज करता आमी उत्सवाचो दोबासो. थंय मोहिमेक पावलेल्या आमच्या बाबा भयणीचो सासणांक गाजता वाकाणणेचो ताळो पळोवन प्रपदार आपल्या वडत्या वांगड्यांचो पृथ्वीर फुलता संतोष पवित्र सोबीचो आमी तुजे असोक्त वाटसर भुरगीं भावार्थाच्या उसवाड्यान चलून वेताव ती आदाराक घेवन तांची देख आनी मागणी वैभवी आवयच्या गोपान पावंक शिकी फुडें सरता दावी दावी आनी समेस्त तुज्या दुतां भक्तां सांगाती आतांच जावन निरंतरी तुजी स्तुती आमी गायता. Povid, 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 dolbaranzo sorvespo tu, surgani संसार पोला, तुझ्या वैभवा, उत्सर्गी तुका जोय, उत्सर्गी तुका जोय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जोय, उत्सर्गी तुका जोय जोय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत आपलीच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतले पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें रोगत पातकांचें बॉक्सांनी मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासा करात. बाबार्थाचो गूट तिसरो उद्गार तुज्या कुर्सा आनी पुनर्शिवंतपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सुमया संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्शिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अश्विताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक
आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवसता आनी जेजूची कुडान रगत शेवतलें आमी समेजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबा फिलिप नेरी आमच्या बिस्प साहेबा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलोल्या समेस्तांक तुजें पोरसडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता अकवार मारिये देवाची माई सांगाती सांजुजे तिचो पुती बागेवन धर्म दोता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणांत सर्व पदवीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक आमच्या सटबंडारा जेजूची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले मागणे धीर घेवन म्हणुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणींत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भाशेन ओतरेकता तर आमकां तशी उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजमुर्गी पृथ्वी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणां सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती व्हरता म्हजी शांती आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तुका एकवटान सांबाळ आमेन. तुमचेही सगळे आसूं एकामेकाक शांती दिया देवाची पाप काटोली आमची काकूट को देवाची शिले संवसाराचे पाप काटोली आमची काकूट को देवाची शिले संवसाराचे पाप काटोली आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयलोली आमी सगलीं सुभागी गीत घेऊया नंबर D35 Ude
प्रार्थूया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, सगळ्या तुझ्या पवित्र चलवल्या भक्तां सोवी तुजीच अजाबून पदवी आनी उगणीत पवित्रताय संतोष बरीत काळजान आमी वंदिता. स्वर्गार आमकां आशेवन रावतल्या बाबा भयणीच्या आदारान आमी हांगा वाटसुऱ्यांच्या जेवणांत वांटो घेता ती तुज्या मोगान दिसान दीस अदीक वाडोवन दिसान दीस अदीक पवित्र जावंक पावूं आनी शेकी तुज्या मोहिमेवन भुरग्यांच्या जेवणांत वांटो घेवंक आमकां फावो जावं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमची सोवी आसूं. तुमचे सौम्य आसूं. आयच्या मिसार ओदोबाजीक आशिर्वाद आसा तो आमी घेवया. सगल्या सातां भक्तांची आयज आमी परब समरमता. तांची मोहिमा आनी संतोष देवातावनूच येता. तोच देव तुमकां सदां आपलो आशिर्वाद दिवं. आमीन. सातां भक्तांच्या मागण्यान सर्व वायटांतली तुमी सुटों तांची देख घेवं आनी खरेपणी जेजूचो पाटलाव करून देवाचे आनी पेल्याचे चाकरेक तुमचे काळीज आनी मोन लावंक तुमकां गोठाय मेळूं. आमीन. सर्गीच्या वैभवाक आपली भुरगीं पावलीं देखून देवाची पवित्र सभा आनंद भरीत आसा. तुमी सगलीं आमच्या बापाच्या घरांत सासणांक संतोष भोगूंक पावूं आमीन. आनी सर्व पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचे सोबे सदां आसूं. आमीन. वचून यात. क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडोवकार. गीत घेवया नंबर U33. U33.